कुंकळी वाठारांत राती उसरा अपघात जालो। कारीन कंटेनर ट्रकाक धपको दिल्ल्यान या अपघातांत कारीतले 3 जण जखमी जाल्यात। तशेंच कारीन फुडें वचून एका शॉपाच्या कंपाऊंड वॉलाक धपको दिलो। इनोवा कारीचे बरेच लुकसाण जाला। ही घडणूक सीसीटीव्ही फुटेजीन कैद जाल्या। कुंकळी पुलीस फुडलो तपास करतात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। असंच करून राती एक एक्सिडेंट जालो आणि तितूंत भितर 3 जण सुमार मायनर इंजर्ड आसात। रातची एक गाडी इनोवा गाडी जी आसा ही काणकोणच्यान मडगांव वताली। ज्या टायमार कुंकळी पावले त्या टायमार खंय तरी ही बरी रातची गजाल आसा। 2:30 ते 3 सुमार सीसीटीव्हीचेर सगळे दिश्टी पडले कितें जेन्ना हो ट्रक जो आसा हो मडगांवच्यान काणकोण वतालो आनी कुंकळी पावलो आनी त्याच टायमार इनोवा गाडी जी येताली काणकोणच्यान ही कुंकळी पावली तेन्ना खंय तरी इनोवा गाडयेचो कंट्रोल गेलो तो ह्या गाडये खातीर। ह्या ट्रकाचेर जी लॉरीचेर ज्या कंटेनराचेर जी बोट घातले कडेन आसा ह्या बोटीक तेणें सायडीच्यान आमचे फाटल्यान धपको दिलो आनी धपको दितर जी इनोवा गाडी आसा ही सामकी काबार जाल्या आनी तितूंत भितर 3 जण आसात ते मायनर इंजर्ड जाले। हे आनीक ते ह्या गाडये दिवनच धपको दिवन तेणी एक शॉपाकूय धपको दिलो। जे घरा भितर एक शॉप आसले तेकाय धपको दिलो। ते रोखडेच भायर सरले आनीक तेणी पळयले हांकां रोखडेच हॉस्पिटलांत धाडले आनीक सध्या तेंचे उपचार चालू आसा। कुंकळे पुलिसांनी पंचनामा केले कडेन आसा आनी फुडली इन्व्हेस्टिगेशन करतात। पळय आतां तुवें पळयलें आसतलें ट्रॅफिक कितली जॅम आसली। हो रोड पयलीं 3 मिटर आसा आनी मेन म्हणल्यार व्हडले जे कंटेनर जे भायली वता पळय न्ही तातूंत सामकी ट्रॅफिक जॅम जाता। आनी तूं जाणा आसतला की आतां बायपास जाला तो तेणी पास जाला ऑलरेडी। जे काम बेगीनचे बेगीन जावचें। सेकंडली कितें आसा हांगा ड्रिंक एंड ड्रायव्ह खूब जाता। हांगा कसलीच लोकांक भिरांत ना। काल सुद्दां ते पळयल्लें तुवें की सगळे शॉप सगळे गेले। आज आमकां हांगा शॉपार उबी रावपाक भिरांत दिसता। केन्ना कोण येवन मारूंक शकता हाची खात्री ना आनी मेन म्हणल्यार भिरांत ना। त्या खातीर पुलिसांनी किंवा आरटीओ डिपार्टमेंटांनी मातशें हांगा लक्ष दवरपाक जाय, पेट्रोलिंग करपाक जाय आनी हे रेंट अ कॅब ज्यो गाडयो आसा पळय न्ही त्यो आनी अशी अंदाजून चलयतात की जांकां दिल्लीकार हे भायले येवपी आसता पळय तांकां ती चलोवपाक मेळना। गोंयांत पावतकूच ते पिशी जाता अक्षरशः। सेकंडली ड्रिंक एंड ड्रायव्हाचेर तूं जाणा आसतलें तशेंच अंडर एज भुरगे सगळे तुवें इन्सिडंट पळयलो। ओवरटेक करतना 17 वर्सां अंडर एज भुरग्यान ताका उडयलो। हांगा कितें जाता कसली भिरांत ना। फाल्यां हांवें सुद्दां कोणा उडयलो म्हाका दुसरे दीस बेल मेळटा। हें जावपाक जायना। सरकारान हाचेर गंभीरपणे लक्ष दिवपाक जाय। थोडे जो पर्यंत ताका भितर उडयना अंडर एज जाल्यार ताका पेरंटा भितर उडोवपाक जाय। तशेंच ड्रिंक एंड ड्रायव्ह आसल्यार ताका लायसन्स कॅन्सल जावपाक जाय। ही देव पर्यंत भिरांत पडची ना तो पर्यंत हे एक्सिडेंट सत्र चालूच उरता। Actually, the complete damage zala. It's already fully damaged. It has to be rebuilt again. कितें दिसता ह्या रोड बायपास जावपाक जाय आसलें? Road bypass, that is a necessity and priorist. It's a necessity which has to be done on priority basis. State government has to do it on priority basis. पूण तो जायना अजून। अजूनही it is in so many years जाता मग जायना। एक्विजिशन प्रोसेस जायना। टाइम किती जालें खबर ना। पूण हो एक्सिडेंट पयलो फावट न्हू ह्या जाग्यार? फर्स्ट टायम हांवें जाल्यार मागीर आतां करियर आतां चोवपाक गेलो जाल्यार इतले लायफ स्पॅनाचेर दीस इज द फर्स्ट एक्सिडेंट ते सायडीन हांव पयलीं जातालो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।